नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयांतलो हालींचोच एक पक्ष रेव्होल्युशनरी गोवन्स RG पक्ष, ह्या पक्षान अंतर्गत वाद आतां सुरू जाल्ले आसा. आनी ह्या पक्षाचे अंतर्गत वाद पळयल्याच्या नंतर गोंयच्या राजकारणान जे अनेक लोक आसा पळय ते आतां सल्ले दिवपाक लागल्यात किंवा ताचेर डिस्कशनां सुरू जाल्या की RG सारकिल्लो जो आतांच अपकमींग पक्ष आसलो त्या पक्षान हें नेमकें चल्लां तें कितें चल्लां हेचेर आतां डिस्कशनां सुरू जाल्या. आनी बऱ्याच राजकीय स्तरा वयल्या लोकांक दिसता की RG पक्षान जें कितें चल्लां पळय तें थारोवंक जाय खंय तरी, आनी RG पक्षाची वाटचाल जी आहा पळय ती सुरळीत जावंक जाय अशें अनेक लोकांक दिसता. पण मुळात प्रश्न आसा, हो आतांच तयार जाल्लो पक्ष पयलें इलेक्शन 2022 लडयलां. ह्या पक्षाचो सर्वेसर्वा आसा तो मनोज परब आनी ताच्या नेतृत्वा खाली हो पक्ष चल्ला. अवघ्या 5 वर्सांचे कारकिर्दीन ह्या पक्षान अशें कितें जालें की ह्या पक्षान आज एक वादाची ठिणगी पडली. हो पक्ष उजो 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 अशा प्रकारचे जे घोशवाक्य ह्या पक्षान सदांच चलतालें तें घोशवाक्य आज तांकांच बाधक ठरलें काय कितें, ह्या वादाचो उजो तांच्याच घरान पेटलो काय कितें, अशा प्रकारचो एक विचार आज फुडें येवपाक लागला. RG पक्ष ज्या टायमार राजकारणान भितून सरलो त्या टायमार लोकांक एक खूब व्हडली उमेद आसली. आनी ती उमेद कित्याक लागून आसली तर RG ताचो सर्वेसर्वा मनोज परब आनी ताच्या बरोबर जे भुरगे आसले, सगळे यूथ, सगळे यंग, हे सगळे भुरगे नव्या दमाचे जे भुरगे आसले पळय ते गोंय वांटोवंक जाय, गोंय हें गोंयकारांचे, गोंयच्यो जमनी वांटोवंक जाय आनी विशेश करून पोगो ह्या विशयाचेर तांचो सदांच एक भर आसतालो. आनी त्यामुळे लोकांक कितें दिसलें, लोकांकूय दिसलें की अशा प्रकारचे नवीन एक गोंयान कितें तरी फुडें येता, नवें एक राजकारण फुडें सरता जें गोंय वांटोवपाक लागून फुडें सरता, असो एक विचार लोकांच्या समोर आयलो आनी लोकांनी ह्या पक्षाक सपोर्ट करपाक सुरू केलो. आनी म्हत्वाचें म्हणजे पयलेंच इलेक्शन 2022 एसेंब्ली इलेक्शनान तांच्यांनी आपलो पयलो आमदार निवडून हाडलो. इतकेंच न्ही जाल्यार सादारणपणे 90,000 मतां RG पक्षाक मेळ्ळी. हें पळयल्याच्या नंतर अशें दिसपाक लागलें की RGचो फ्युचर आसा पळय तो ब्रायट आसा. हांची कार्यपद्दती आसा पळय ती भारतीय जनता पार्टीक समांतर आसा. भारतीय जनता पार्टीन यूथ जसो काम करता पळय त्याच पद्दतीन RGचे यूथ काम करतात. त्याच बरोबर दोगां मदीं एक समानता आसली ती खंयची, दोनी पक्षांतले यूथ आसा ते एग्रेसीव. त्यामुळे लोकांक एक दिसतालें की RG हो लोकल पक्ष आसा पळय, प्रादेशीक पक्ष, तो भविश्यान गोंयांक लागून कितें तरी करतलो अशा प्रकारचो एक विचार फुडें येतालो. आनी जेन्ना तांचो पयलो आमदार बाब विरेश बोरकर हो निवडून आयलो त्या टायमार लोकांक दिसलें की आतां RGचें भवितव्य आसा पळय तें उज्वल आसा, RG पक्ष हो फुडें वयतलो. पण मातशेंशें जेन्ना आमी नेतृत्वाचे बाबतींत पळयता किंवा तेजे ऑफिस बेरर आसा किंवा कोर टीम आसा हाच्या बाबतींत जेन्ना आमी पळयता पळय न्ही तेन्ना एक विचार हांगासर येता. सदांच राजकीय पक्ष चलयणारो जो लिडर आसा पळय ताची तकली मातशी शांत आसची पडटा, ताची भाशा मातशी सभ्यतेची आसची पडटा. एखादो तसोच एक खंयचो तरी एक इन्सिडंट जालो किंवा तसोच एक मुद्दो आयलो आनी ताचेर जर एग्रेसीव जाता जाल्यार गजाल वेगळी आसा. पूण हें जें उजो म्हणून कितें तयार जालें न्ही तितूनसून तेंचें एग्रेशन आसा पळय तें तशाच पद्दतीचें उरलें आनी त्यामुळे ती भाशा जी आसा पळय ती सादारणपणे मातशी वेगळी दिसपाक लागली. आज बारकायेन पळयात गोंयान अन्य पक्ष आसात, राजकीय पक्ष, ज्या पक्षा मदीं राष्ट्रीय पक्ष आसा आनी प्रादेशीक पक्षय आसात. राष्ट्रीय पक्षा मदीं भारतीय जनता पार्टी आसा, काँग्रेस आसा, आप आसा. आमी बारकायेन हेंचे लिडर आसा पळय तांचे प्रदेशाध्यक्ष आसा तांची भाशा जेन्ना पळयता पळय तेन्ना बऱ्याच फावटी ती सभ्यतेची दिसता. भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेशाध्यक्ष बाब दामू नायक आसूं न्ही, काँग्रेसचे बाब अमित पाटकर आसूं न्ही किंवा आपचे आतांचे बाब वाल्मिकी नायक आसूं न्ही, हांची भाशा जी आसा पळय ती एक सभ्यतेची भाशा दिसता. पण हाच्या उलट आमी जेन्ना मातशेशे वेगळ्या पद्दतीन पळयता पळय तेन्ना मनोज परबाचो सूर जो आसा पळय तो मातसो वेगळो दिसूंक लागता. ताज्याच पद्दतीन बऱ्याच फावटी गोवा फॉरवर्डचे अध्यक्ष बाब विजय सरदेसाय हांची भाशाय बी तशी एग्रेसीव दिसता सदांच. पण एग्रेसिवनेस हें जाय थंय आसूंक जाय, ना अशातलो भाग ना. पॉलिटिक्स म्हटल्याच्या नंतर राजकारणांत ती भाशा थंय थंय वापरची पडटा. पूण ती भाशा जर कायम आंगवळणी पडली आनी तोच सूर जर वयता थंय थंय व्यक्त जावंक लागलो तो मागीर राजकीय व्यासपीठ आसा पळय थंयसरूय तोच सूर, त्याच बरोबर एखादी प्रेस कॉन्फरन्स जाली जाल्यार थंयसरूय तोच सूर. हें जेन्ना आमी पळयता पळय न्ही तेन्ना थंय दिसून येता की हो सूर जो आसा पळय तोच घातक ठरता काय कितें म्हणून. RG पक्ष कमी टायमान वयर सरलेलो पक्ष. पयलें इलेक्शन
2022 असेंब्ली इलेक्शन लढयलें, ताच्या नंतर लोकसभा इलेक्शनूय लढयलें, त्याच बरोबर ताच्या नंतर जे जालें पळय झेडपी इलेक्शन, थंयसरूय तेंच्यांनी आपलो प्रेझन्स दाखयलो आनी झेडपी मेंबरूय निवडून हाडलो. अशी वाटचाल जेन्ना आसता पळय न्ही, तेन्ना लोकांक एक अपेक्षा आसता आनी लोकांकूय दिसता की हो पक्ष ह्याच पद्दतीन जर फुडें गेलो जाल्यार ह्या पक्षाक भवितव्य आसा म्हणून. पण आज जेन्ना आमी पळयता, जेन्ना ह्या पक्षान फूट पडटा अशी दिसता, त्याच बरोबर हो पक्ष संपुश्टान येता काय कितें अशें जेन्ना दिसता पळय न्ही, तेन्ना हांगासर विचार करचो पडटा. आनी नेमकें हांगासर कितें जालां, ह्या पक्षाचो एकमेव आमदार बाब विरेश बोरकर, ताचे आनी पक्षाचे नेते मनोज परब आनी बाकीचे अन्य हांच्या मदीं वितुश्ट येयलां. आनी तें असलें वितुश्ट म्हणजे एका टोका पर्यंत पावल्लें आसा. दोगूय एकामेका कडेन येवपाक सोदिना, एकामेका बरोबर बसपाक सोदिना, पक्षा संदर्भात डिस्कशन करपाक सोदिना. हें जें वितुश्ट आसा पळय किंवा हो जो वाद आसा पळय तो इतक्या पर्यंत पावल्लो आसा. आज आमी पळयतात, पयलीं सोशल मिडियाचेर आमी पळयलें, सोशल मिडियाचेर कमेंट सुरू जाले, सोशल मिडियाचेर पोस्ट सुरू जाले आनी ताच्या माध्यमांसून पयलीं हे पोस्ट आसा पळय ते सूचक आसतात आनी लोकांक तेजो अंदाज सहजासहजी येयना. पयलो लोक अंदाज मानता की हो पोस्ट कोणाक घातला काय म्हणून. पण मागीर मागीर जेन्ना उग्र रूप धारण केलें पळय आनी तेन्ना पोस्टांची भाशा बदलली पळय न्ही, तेन्ना लोकांक कळोंक लागलें की हें आतां मोठें कितें तरी जालां आनी हो उजो जो आहा पळय तो थंयसुनूच पेटपाक सुरू जाल्लो आसा हें लोकांक कळ्ळें. आमी जेन्ना आमदार विरेश बोरकर, त्याच बरोबर ह्या पार्टीचो अध्यक्ष बाब मनोज परब हांच्या भितून जेन्ना आमी समतोलपणां पळयता किंवा हांच्या भितून आमी एक बारकायेन कांय गोश्टी पळयता पळय, तेन्ना एक गजाल स्पश्ट जाता की आमदार जो आसा विरेश बोरकर आसा पळय हो शांत आसा. त्याच बरोबर ताची उलोवपाची पद्दत आसा पळय ती वेगळी आसा. इन जनरल ताची उलोवपाची पद्दत वेगळी आसा, असेंब्लींतली वेगळी आसा, व्यासपिठा वयली वेगळी आसा किंवा आंदोलनांतली वेगळी आसा. तर दुसरे वटेनसून मनोज परब आसा पळय ताची भाशा आसा ती मातशी उग्रच आसा. तो सडेतोडूच उलयता, तो मागीर मिडिया मदीं आसूं न्ही किंवा खंयच्या व्यासपिठाचेर आसूं न्ही, ती भाशाच तशी वयता. आनी हें जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना आज पर्यंत विरेश बोरकर आसा पळय ताणें मनोज परबाच्या संदर्भान आसूं न्ही, दुसरे जे लिडर आसा अजय खोलकर आसूं किंवा बाकीचे आसा विश्वेश आसूं न्ही, तांच्या संदर्भात तशा प्रकारचे खंयचे विधान आजून पर्यंत तरी करूंक ना. तर दुसरे वटेनसून आज टोकाची भुमिका आसा पळय ती वयर येवपाक लागल्या. खंयचोय पक्ष आसूं न्ही, थंय एक पॉलिटिकल मॅच्युअर्डनेस आसचें पडटा, थंय एक विचारांची बैठक आसची पडटा किंवा विचारा मदीं एक प्रगल्भता आसची पडटा. आनी हें जेन्ना आसता पळय न्ही तेन्ना थंयच्यान सगळ्यो गोश्टी आहा पळय ते सुरळीत वचपाक लागता. हांगासर कितें जालां की हो पक्ष आसा पळय तो सगळ्या युथाचोच पक्ष आसा, भितून जाणट्या लोकांचो खूब मोठो भरणो आसा अशांतलो भाग ना. त्याच बरोबर हांची राजकीय मॅच्युरिटी आसा पळय, पॉलिटिकल मॅच्युरिटी ती कितकी आसा. आतांच खंय तरी नवो पक्ष हो तयार जाला, पयलें इलेक्शन असेंब्लीचें लढयलां, एक आमदार तयार केला, पण जी भाशा आसा पळय ती अशी दिसता की पळोवंक गेल्यार ही इमॅच्युअर्ड भाशा काय कितें. आनी जर ही भाशा इमॅच्युअर्ड आसा न्ही जाल्यार ह्या पक्षाचें मागीर भवितव्य कितें. सुरवातेच्या काळान ग्रीप घेयसर बऱ्याच फावटी पक्ष आसा पळय किंवा पक्षाचे लिडर आसा ते त्या पद्दतीन वयचे पडटा. पण आज जर आमी पळयलें न्ही, हे यंग एजीचे भुरगे आसा, अजय आसूं न्ही, मनोज आसूं न्ही किंवा विश्वेश आसूं न्ही, पण बऱ्याच फावटी आमकां प्रश्न पडटा तेंचो जो सूर टोन आसा पळय तो खंय वयता काय अशें दिसता आमकां. मॅच्युरिटी नासतना, खूब मोठें राजकारण करिनासतना किंवा खूब मोठे सरकारान तुमचो सहभाग ना किंवा तितको राजकारणान तुमचें योगदानूय ना अशा टायमार मागीर प्रश्न पडटा की ही भाशा खंयच्या प्रकारची काय म्हणून. ही भाशा ह्या पक्षाक किंवा ह्या पक्षाच्या भवितव्याक मारक ठरू शकता काय कितें म्हणून. आयज बरेचशे डिस्कशन चालू आसा, प्रमुख चॅनल आसा पळय न्यूज चॅनल तांच्या मदीं एक मोठें डिस्कशन चालू आसा आनी तांच्या मदीं डिबेटूय सुरू जाल्ली आसा. अशा टायमार आमकांय प्रश्न पडटा, राजकीय पक्ष आसा पळय, नॅशनल पार्टीज आसा, तांचे मदीं भारतीय जनता पार्टी, काँग्रेस, आप किंवा बाकीचे आसा, तांच्या बाबतीन येतें म्हणलें डिस्कशनूच ना केन्नाच ना. आनी जो RG 5 वर्सां जाले आतांच येयला, एकूच आमदार जाला आनी भितुरले जे लिडर आसा पळय तांची प्रगल्भता मोठी ना, पण डिस्कशन व्हडलें चल्लेलें आसा. हें पळयल्याच्या नंतर प्रश्न पडटा की नेमकें हांगासर कितें चल्लां काय म्हणून. RGची गरज खंय आसा पळय ती लोकांकूय बऱ्याच बाबतीन खबर आसा. कारण कित्याक हो पक्ष जेन्ना तयार जालो पळय न्ही, तयार जाल्याच्या नंतर आनी राजकारणांत उतरल्याच्या नंतर पयलो आरोप सुरू जालो कितें म्हणून की हो पक्ष आसा पळय ते भारतीय जनता पार्टीचे कोर
कमिटीतले जे लोक आसा पळय तांच्या कल्पनेसून हो पक्ष तयार जाला अशा प्रकारचो पयलो आरोप थंय जावपाक लागलो. त्याच बरोबर BJPची बी टीम होय आरोप थंयसर जावपाक लागलो. उघडपणान बाकीचे राजकीय पक्ष आसा पळय तेय करताले. ताच्या नंतर पयलें इलेक्शन लडयलें 2022 पयलो तांचो आमदार निवडून आयलो. पण आरोप जालो खंयचो की काँग्रेसचे 10 ते 12 आमदार उडोवपाक किंवा 10 ते 12 उमेदवार पराभूत करपाक आरजी कारण ठरलो. आनी आरजीन BJPक एक व्यासपीठ तयार केलें जें व्यासपीठ तांकां सत्तेपर्यंत व्हरूंक शकता किंवा सरकार स्थापनेपर्यंत व्हरूंक शकता. हो आरोप पयलो जालो. हे आरोप त्याच्या नंतर सुरूच आसले. ताच्या फुडें वचून मागीर कितें जालें, ह्या पक्षांतले कांय भुरगे आसा पळय कार्यकर्ते ते गेले फुटून गेले आनी तांच्यांनी आरोप केलो. आनी तो आरोप कोणाचेर केलो, मनोज परबाचेरूच आरोप केलो की तो आमकां विश्वासान घेनासतना फुडें वयता म्हणून. होय आरोप ताचेर जालो. बऱ्याच फावटी आरोप जातात तितून तथ्य आसता आनी नासता हे दोन्ही भाग आसा. पूण जेन्ना राजकारणान खोलपर्यंत वचून विचार करता पळय तेन्ना अनेक मुद्दे वयर येता. असेंब्ली इलेक्शन जालें, मध्यंतराच्या काळात अनेक इश्यूज सरकाराच्या विरोधातले येले. पण आरजी पार्टीन म्हणपा सारके ते इश्यू एड्रेस केले ना. आनी बऱ्याच फावटी हेंय दिसून येयलें गरज आसा थंयसरूच सरकाराच्या विरोधान मोठो आक्रमक भुमिका घेवप. पूण सरकाराच्या विरोधातले म्हत्वाचे अनेक वेळा मुद्दे आसता पळय ताच्या कडेन दुर्लक्ष करप किंवा त्या टायमार पूर्ण राजकारणाच्या मेन स्ट्रिमीनसून गायब जावप. असेंब्ली इलेक्शन जालें, मनोज परब मध्यंतराच्या टायमार बरोच काळ कुशीक रावलो. मिडियान प्रश्न उपस्थित केले. त्यांच्या आमदार जो विरेश बोरकर आसा पळय ताकाय प्रश्न विचारताले मनोज खंय आसा काय म्हणून. त्या टायमार सांगलें गेलें की ते पक्षाक लागून चिंतन करतात आनी कितें करतात ते तेंचें काम भितूनसून अंतर्गत काम चालू आसा अशें सांगलें. ताच्या नंतर पार्लमेंट इलेक्शन जालें तेन्ना परत मनोज आयलो. मिडियान ताका त्या टायमारूय प्रश्न विचारले. ताणें आपल्या सोयीनुसार आपणाक जाय ती उत्तरां दिली आनी तो मोकळो जालो. ताच्या नंतर पार्लमेंट इलेक्शन जालें. ताच्या नंतर मध्यंतराच्या काळात मनोज परत आसा तसो मातसो कुशीक रावलो आनी झेडपी इलेक्शनाक परत आयलो. हें जेन्ना सगळें आमी बारकायेन पळयता पळय न्ही तेन्ना प्रश्न पडटा की इलेक्शन ही एक सोय त्या पक्षाची काय म्हणून. जेन्ना एखादो राजकीय पक्ष मेन स्ट्रिमीन रावन काम करता, गोंयांक लागून आमी काम करता हें सांगता पळय तेन्ना गोंयांतल्या विरोधातली प्रत्येक गोश्ट आसा पळय ती एड्रेस जावंक जाय. आनी ती जर गोश्ट एड्रेस जाली न्ही तेन्नाच लोकांक तें पडटा की हें सारकें आसा म्हणून. मध्यंतराच्या काळान जॉब स्कॅम हो केदो विशय जालो, प्रचंड मोठो विशय. पण आरजीन तो कितको एड्रेस केलो. ताच्या फुडें वचून ड्रग्साचो विशय प्रचंड गाजलो गोंयांत, अजुनूय गाजता. करप्शनाचो विशय गाजता. लिकर स्कॅम जे आसा पळय ते तर अशा पद्दतीन चालू आसा की खरें म्हणजे हाचेर उलोवपाची आज गरज आसा. सबस्टँडर्डचो डेव्हलपमेंट आसा, मर्डर केसी वाडल्या, त्याच्या नंतर बलात्कार प्रकरणां जाता, थेफ्ट डेकॉयटीज वाडल्या, त्याच्या फुडें वचून एक्सिडेंटल केसीस कितक्योश्योच वाडल्या. पण हाचेर खंय उलयता. खरें म्हणजे मनोज परबा कडल्यान आमकां अपेक्षा आसली की तो ह्या विशयांचेर उलोवंक जाय आसलो आनी सरकाराक तेणी थंय दारेर धरूंक जाय आसलें. सरकाराच्यो ह्यो सगळ्यो गोश्टी आहा पळय ताजेर तेणी मुद्दे उपस्थित करूंक जाय आसले आनी ताचेर बोट दवरूंक जाय आसलें. कारण जेन्ना गोंय वाटोवपाक म्हणटा, गोंयच्यो जमनी वाटोवपाक म्हणटा किंवा बाकीचे सगळे गोंयकारांक लागून आमी आसा अशें म्हणटा पळय न्हू तेन्ना त्या लिडरा कडल्यान ती अपेक्षा आसता. तेन्ना आमी त्या लिडरा कडल्यान तशा प्रकारची अपेक्षा करता. पण हें सगळें जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना खंय तरी आमकां वेगळें दिसता की ही पार्टी आसा पळय ती त्या पद्दतीन वचना. आतां मेन मुद्दो जो आसा पळय तो तांचो अंतर्गत मुद्दो. आज विरेश पक्षा पासून पयस वयता अशें तांकां दिसता. इतकेंच न्ही तर ताच्या फुडें वचून तांच्यांनी सांगलेलें आसा की आमचो आमदार आमच्या कडेन रावूंक जाय अशें आमकां दिसता. हाचो अर्थ कितें? किंवा आमदार पक्षा पासून पयस गेला काय कितें? किंवा हो आमदार पक्ष सोडपाक सोदता काय कितें? एकमेव आमदार जो पयलोच निवडून येयलो आनी तोच आमदार अवघ्या काळा भितून पक्षा पासून पयस वयता हाची कारणां कितें? त्याच बरोबर आजचें वितुश्ट जें आसा पळय तें कोणा मदीं दिसता. जेन्ना मिडिया प्रश्न करता, सर्वसामान्य मनीस प्रश्न करता तेन्ना एकूच दिसता की तें वितुश्ट आसा पळय किंवा तो वाद आसा पळय तो कोणा मदीं आसा? मनोज आनी विरेश हांच्या मदीं आसा किंवा मनोज, विरेश आनी पार्टी हांच्या मदीं आसा अशें दिसता. मागीर वाद निर्माण कित्याक जालो? आनी आज कळकळीची विनंती करची पडटा, देवा कडेन मागचें पडटा की आमचो आमदार आमच्या कडेन रावल्या पुरो म्हणून. म्हणजे अशें जालां तरी कितें? हो समेट घडोवन येवंक जाय अशें अनेक लोकांक दिसता. पण विरेशाची ती मानसिकता आसा काय कितें? आज पर्यंत विरेशान तोंड उगडूंक ना. कदाचित तो उगडचो ना.
पण जर ताणें उगडलें जाल्यार कितें पर्यंत भायर सरूं शकता किंवा कितें पर्यंत उगड जावं शकता हाचेरूय लोक आज विचार करतात. पण विरेश आसा पळय तो सरळ मनाचो मनीस आसा, सरळ आसा. तो हाचेर एक ना एक दीस तोंड उगडटलो. आपूण पक्षा पासून कित्याक पयस रावला पळय हें तो सांगतलो आनी ताणें तें सांगचें पडटलें. कारण कित्याक न पेक्षा बाजू एक तर्फी जातली. एकूच भाग जो आसा पळय तो आरोप करीत सुटला आनी दुसरे वटेनच्यान क्लॅरिफिकेशन कांयच ना. विरेशान 39A मोठें आंदोलन केलें आनी ज्या आंदोलनान ह्या पक्षाची उंची आसा पळय ती बरीच वयर पावयली. ह्या पक्षाचें काम आसा पळय तें बरेंच वयर पावयल्लें. आनी आज जेन्ना ह्या पक्षा मदीं आनी मुख्य लिडरां मदीं जेन्ना वाद जाता पळय न्ही तेन्ना ती निश्चितपणान चिंतेची गजाल आसता. आनी ती कित्याक लागून आसता तर गोंयांतले अनेक यूथ जे आसा पळय ते ह्या पक्षाशी जोडले गेले आसा. त्याच बरोबर गोंयकारांच्यो एक वेगळ्यो अपेक्षा ह्या पक्षा बद्दल आसा. त्याच बरोबर गोंयांतलो मायनॉरिटी म्हणून वळखलो वचणारो भाग जो आसा क्रिश्चन कम्युनिटी तांच्यांनी ह्या पक्षाक बरोच हातभार लायला आनी तो खंयचो मता पासून तो फायनान्सा पर्यंतचो हातभार लायला. त्यामुळे अनेक लोकांक दिसता की हो पक्ष आसा पळय तो बऱ्या पद्दतीन फुडें वचूंक जाय म्हणून. पण पक्ष जर बऱ्या पद्दतीन फुडें वयतलो जाल्यार कितें करचें पडटलें. पक्षांतले सगळे लोक आसा पळय किंवा प्रामुख्यान मुख्य लोक आसा पळय ते समान विचारसरणीचे जाय पडटले. एक दीस खंय तरी मतभेद आसतात. सगळ्याच पक्षांनी ते आसा. भारतीय जनता पार्टीन आसा, काँग्रेसीन आसा किंवा अन्य पक्षांनी आसा. पण जेन्ना राजकारण म्हणटा पळय तेन्ना ते मतभेद बाजूक उरता आनी राजकारणाक लागून किंवा राजकीय भवितव्याक लागून हे पक्ष किंवा त्या पक्षाचे लोक आसा पळय ते एकी कडेन येता. पण आज आमी पळयता यंग भुरगे आसता पळय तेन्ना सदांच दिसता की ते उमदे घोडे म्हणून बरे धांवतात म्हणून. पण धांवले म्हणून जायना ताका दिशा आसची पडटा. तांच्यांनी उलयता आसतना मात तरी खंय तरी एक हें दवरचो पडटा. आमी बारकायेन पळयलें तुमच्या पक्षाचो आमदार ताचो आदर तुमी दवरूंक जाय. विरेशाक आमी हें सांगलें, विरेशाक आमी तें सांगलें. आमदार किंचित म्हणटात, क्वचित म्हणटात. आमदार हो शब्दच आसना थंय. विरेशाक आमी नोटीस धाडलेली आसा, विरेशाक आमी सांगलेलें आसा, ताका आमी ऑफिसान आपयल्लो आसा. ना, तो त्या पक्षाचो आमदार आनी तो लोकांचो प्रतिनिधी. ताका लागून ताका एक मान मरातबासान तो दवरूंक जाय. सगळेच भुरगे जाल्याच्या नंतर प्रॉब्लम आसता तो हो. तांकांय दिसता की आमकां खूब कितें तरी कळटा आनी आमी तें आतां खूब नेटान उलोवंक जाय म्हणून. कशें आसा आंदोलनाक बी कांय भाशणां केलीं काय ना. आंदोलनाक सरकाराच्या विरोधान भाशणां जी करता पळय तेचो एक सूर वेगळो आसता आनी तें एक व्यासपीठ वेगळें आसता आनी थंय एक संदी आसता की जाय तें उलोवपाचें म्हणून. तीच भाशा जर तुमी तुमच्या पक्षान वापरली, तुमच्या मदीं वापरली जाल्यार मागीर कितें. आज लोकांक दिसता राजकारणांतले बरेचशे लोक किंवा मिडियांतले बरेचशे लोक आज हें म्हणटा की आर्जीन जे कितें वितुश्ट चल्ला जो उजो तेंच्या मदीं पडला पळय तो खंय तरी पालोवंक जाय. हे एकी कडेन येवंक जाय, एका व्यासपीठाचेर येवंक जाय आनी हो पक्ष फुडें वचूंक जाय. कारण कित्याक प्रादेशीक पक्ष आसा पळय ते बऱ्याच फावटी राज्यांतल्यो समस्या आसा, राज्यांतल्या लोकांच्यो समस्या आसा, राज्यांतले प्रॉब्लम जे आसा किंवा ज्यो नाका त्यो गोश्टी आसा पळय तो बऱ्या पद्दतीन एड्रेस करतात. कारण कितें तांकां सगळें बऱ्या पद्दतीन खबर आसता. आजूय आमकां तें दिसता मनोज आसूनी विरेश आसूनी हांच्या मदीं जें चल्लां पळय तें मातशें खंय तरी थारोवंक जाय आनी एक समेट जावंक जाय आनी हे सगळे लोक एकी कडेन येवंक जाय परत. म्हणटकूच हांगासर खंय तरी एक सामोपचाराची भाशा आसा पळय ती जाय आनी ती जर जाली न्ही तरूच तुमच्यांतली मॅच्युरिटी आमकां दिसून येतली आनी तरूच ह्या पक्षाचें भवितव्य आसा पळय तें बरें आसा अशें ठरतलें. न पेक्षा जर एकमेव आमदार पयलेच फावट निवडून येयला जो ह्या तुमच्या वादाक लागून जर पक्षा पासून फुटोवन गेलो आनी कुशीक गेलो जाल्यार ह्या पक्षाचें प्रचंड मोठें नुकसान जातलें. आनी विरेश हो लढाऊ वृत्तीचो आमदार ह्या पक्षा कडेन आसा. जी ह्या पक्षाची जमेची बाजू आसा त्याच बरोबर त्याच्या बाबतींत गोंयकारांचो एक तेंको आसा तो ह्या पक्षाच्या भवितव्याच्या दृश्टीन म्हत्वाचो आसा. त्यामुळे खंय तरी ह्या पक्षाचे लिडर जे म्हणटा पळय तांच्यांनी एक विचारपूर्वक गोश्टी काय हाताळच्यो पडटल्यो. व्यासपीठ आसता, समोर लोक असतात, मिडिया आसता, तेन्ना उलोवंक तें बरें दिसता. मागीर घरा कडेन गेल्याच्या नंतर कळटा की खंय आमी चुकले आनी खंय आमी बरोबर आसा म्हणून. म्हणटकूच जी मॅच्युरिटी जी गजाल आसा पळय ती आजुनूय येवपाची गरज आसा. लिडर जाले म्हणून मॅच्युअर्ड जाता अशातलो भाग ना. म्हणटकूच ताचेर तुमी विचार करचो पडटलो. गोंयकारांक जाय आरजी पक्ष आसा पळय तो फुडें येयल्लो गोंयकारांक जाय. पूण जर तो फुडें येतलो न्ही जाल्यार आरजीचे जे कार्यकर्ते आसा, मेन स्ट्रिमींतले जे लिडर आसात किंवा तांचे मुख्य कमिटींतले जे लोक आसा तांच्यांनी विचारपूर्वक वागचें पडटलें. त्याच बरोबर
त्या पद्दतीचें धोरण दवरून तेंच्यांनी फुडें वयचें पडटलें. तरूच ह्या पक्षाक भवितव्य आसतलें. न पेक्षा ह्या पक्षाचें भवितव्य आसा पळय तें हांगासूनच काबार जावपाक सुरू जातलें. त्यामुळे आमी आजूय सांगता, तुमच्यांतले जे मतभेद आसा, तुमच्यांत कितें वितुश्ट आसा, वाद आसा पळय तो सायडीक दवरात आनी गोंयकारांक दिसता की तुमी एक जावंक जाय, एकी कडेन येवंक जाय आनी हो पक्ष फुडें व्हरूंक जाय. तें तुमी लक्षांत दवरून तुमी फुडें वचोंक जाय आनी हो वाद आसा पळय तो हांगासरूच थारोवंक जाय. धन्यवाद.